तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्णा सोनी 15 मार्च 2023 भवार्थची उसारणी। मुझे लगे शांत मौन आणि बोरी चिन्ना आसात म्हूण हांव घोशण करता। सलोण्याची चिन्ना न्हय, भवार्थान हांव सगळें करूंक सकता। हांव मकललो, हांव सुसज्जित, हांव सत्यवंत। म्हज्या चिन्नाक देवाचें उतर सदांच मार्गदर्शन दिता। कसलीच अडचण म्हाका सोलूंक शकना, कित्याक म्हजें मन जैताक थीर जालां। दैवीक भलायकेची घोशणा। सोम्या, हांव तुज्या उतरांनी बोळा दीख आनी सोडोवन वेतां, आनी म्हजो भावार्थ म्हजे विरोध येवचे सर आडचण हाडचे सत्य वयर जैत व्हरता। कित्याक हांव देवाचें उतर काम करूं आनी जेजू क्रिस्ता थंय संबंद जाल्ल्या सर्वा वयर धनीपण काण घेता। हांव म्हज्या भलायकी गूण जावची प्रक्रिया संपत्ती आनी जैता वयर धनीपण काण घेता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव गिरेस्त जावन आसा, हांव सत्यवंत, हांव मकललो, हांव स्वातंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मात्यान लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळटा माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आईन वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतरे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांव जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बसांव जोड घेतलां। हांव आत्म जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदून वचूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोपेसांक आनी स्नायूंक क्रमांतले वाऱ्यां भितर रिगून केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपेसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। हांव हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजीं हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सुबया बरी। म्हज्या केंसाचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडवळ गरज आसा थंय ग्रंथ्यांक वाडवळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज्यो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सोर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचे साधन सगळें एकामेकां उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजे जिरवणाची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें कानून जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरायता आनी त्याजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सुवार्थांच्यो वायट सवयो सरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय कोबरो न्हिदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान धुळीन आनी मनजती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवड चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीरीकरण उत्पादनांनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकार प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करतां।
मुझे कुड़ीचा हर एक जीव कोशांत उत्पत्ति जावची वीस सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्यान समतोलन रहूंक आनी पाड जीव कोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। मुझे सगळे मनुष्य कुडी शास्त्रीय आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।